मातेवाचें शुभवर्तमान. त्या दिसांनी जुवांव बावतीस दिश्टी पडलो आनी जुद्याच्या ओरण्यांत असो उपदेस दिवंक लागलो, जिवीत बदलात, कित्याक सर्गीचें राज येवचें जालें. ओरण्यांत एक तालो असो हाडटा, सर्वेस्पराचो मारोग तयार करात, ताच्यो वाटो नीत करात. ह्या उतरांनी इजायस प्रवाद्यान सांगून दिल्लो तो होच. हो जुवांव उंटाचे लोवेचो आंगावले न्हेसतालो आनी पेंटाक चामड्याचो पट्टो बांदतालो आनी तोल आनी रानवट म्होंव खावन जियेतालो. तेन्ना जेरुजाल्याचो आनी आख्ख्या जुद्याचो आनी जॉर्दाना भोंवतणचे सगळे तालुकेचो लोक ताका मेळूंक वेतालो आनी आपूण पातकी म्हूण वळखून घेवन जॉर्दानांत ताचे कडल्यान स्नान घेतालो. जायते फारिजेव आनी सादुकी स्नान घेवंक येतात तें पळोवन ताणें तांकां म्हणलें, फुरशाची जात तुमी, येवचो आसा तो क्रोध वाटायात म्हूण कोणें तुमकां शिडकायल्यात? पूण तुमचें मन खरेंच बदल्लां जाल्यार ताची पुरती फलां दाखयात आनी अब्राहम आमचो बापूय अशें तुमी तुमकांच म्हणूं नाकात. तर हांव तुमकां सांगता, ह्या फातराची अब्राहमाक सोसोत उत्पन्न करूंक देवाक तान आसा. आतां लेगून झाडाचे मुलाक कुराड घाल्ली आसा. म्हणटोच जें जें झाड बरें फळ दिना तें तें देव कातरतलो आनी उज्यांत उडयतलो. हांव जिवीत बदलपा खातीर तुमकां उदकांत स्नान दिता खरें, पूण म्हज्या फाटल्यान येता तो म्हजे वोन बलवंत आनी ताच्यो व्हाणो हातान दवरूंक म्हाका फावना. तो जाल्यार पवित्र आत्म्यान आनी उज्यान तुमकां स्नान दितलो. ताची मोडकूल ताच्या हातांत आसा आनी तो आपले खोल नितळ करतलो, आपलो गोंव कोड्यांत भरतलो आनी तोंड पालोवना तसल्या उज्यांत लासतलो. देवाचें उतर हें.